नमस्कार, तुम्ही पळयतात गोयचे राजकारण विथ साईदत्त कामत। इश्यूज कितले आसनी ताजेर जर भासाभास जर जायना जाल्यार ते इश्यू एक्झॅक्टली कशे कितें आनी ताजें कन्क्लुजन कितें हें गोंयकारांक मात समजुपाक कठीण वता। म्हणूनच हाजेर आनीकय उलोवपा खातीर आज आमचे बरोबर आसात वन एंड ओनली अमित बाब पालेकार। सर, वी वेलकम यू टू द शो। थँक्यू। कशें चल्लां राजकारण सद्याक? अतिशी येवन गेली रिसेंटली, तिणी सांगलें की यू आर स्टँड अलोन पार्टी सद्याक, म्हणजे यू आर गोईंग अलोन इन नेक्स्ट इलेक्शन। ताजेर परत आरजेपीन बोवाळ केलो की आमकां बी टीम ऑफ बीजेपी म्हणपी एपी सद्याक बी टीम ऑफ बीजेपी जाल्या। कितें तुमी हे समप कशें करतले? पयलीं म्हणजे गोंयचें राजकारण जर पळयत तूं जाल्यार ते इट इज चिखल। म्हणजे बेजिकली दॅट इज द प्रॉब्लेम ऑफ गोंयचें राजकारण, फुटाफुटीचें राजकारण जें चलता। एज फार एज आरजीपी इज कन्सर्न हांव जितलो कमी उलयता तितलोच बरो, कारण आमकां बी टीम म्हणपी भारतीय जनता पार्टीची टीममेट हे आतां सिद्ध जाल्लें आसा। पयले इलेक्शनान लोकांक पिशे केले, पण आतां लोक पिशे जाले ना आनी पिशे जावचेय ना। आमी लोकसभेच्या इलेक्शनान ते पळयलें की लोकांक परत ताणें पिशे करपाचो प्रयत्न केलो आनी आतांय जेन्ना तो म्हणजे निद्रिस्त आशिल्लो जो कुंभकर्ण म्हणटा तो जागो केन्ना जाता, जेन्ना तेन्ना इश्यूज बिटवीन ओपोजिशन येता पळय तेन्ना, म्हणजे समथींग टू डिस्कस अबाउट ओपोजिशन जेन्ना इश्यू येता तेन्ना तो जागो जाता। सो आय थिंक इट इज ऑब्वियस एंड इट इज बट ऑब्वियस वॉट आर इज इंटेन्शन्स। भारतीय जनता पार्टीचे विशय आशिल्ले ते घेवपा सारके सरकारा विरुद्ध फाटल्या लोकसभेचे एप्रिलान इलेक्शन जाल्लें, 2 एप्रील जायत आलो तो पर्यंत भरपूर गोंयान विशय जाले। विशय आशिल्लो जॉब स्कॅम, विशय आशिल्लो लँड स्कॅम, विशय आशिल्लो लँड ग्रॅबिंग, विशय आशिल्ले देवळां मोडपाचो, विशय आशिल्लो सेंट फ्रांसीस झेवियराक कितें म्हणलें ताचो, अशे कितलेशेच विशय आशिल्ले जे विशय आरजीपी जे आपल्याक बी टीम म्हणना आनी म्हणटा की आमी बी टीम म्हणटा, तांणी हे विशय घेवपाक जाय आशिल्ले, आमच्या बरोबर घेवपाक जाय आशिल्ले, गोंया खातीर घेवपाक जाय आशिल्ले। पूण त्या वेळार होकीचू सुद्दां करनाशिल्लो मनोज परबाक जाग येता केन्ना? जेन्ना अतिशय येता आनी सांगता की आमी इंडिपेंडंटली वतले, जेन्ना दिल्लीचो इलेक्शनाचो रिजल्ट येता त्या दिसा ताका जाग येता। तुमकां जर हे सिच्युएशन जर पळयलें, तुमकां दिसना की खंय तरी तुमीच एकला चलो रे जर म्हणत जाल्यार काँग्रेसीची मतां फुट्टली, तुमची मतां फुट्टली, एडवांटेज विल गो टू बीजेपी? See, alliance is a way ahead. I've always been saying it and I am repeating it again, that alliance is way ahead. But when you are saying alliance is the way ahead, you have to also understand की एकमेका भितर जो ट्रस्ट फॅक्टर आसा तो खंय तरी बिल्ड जावपा जाय। लोकसभेचें इलेक्शन जेन्ना जालें, लोकसभेच्या इलेक्शनाक आमी काँग्रेस पक्षा बरोबर सारके खांद्याक खांदो लावन हातान हात घालून जशें म्हणटा तशें काम केलें आनी त्या वेळारचे एश्युरन्स जे आशिल्ले एज ऑफ काँग्रेस पक्षाचो किंवा तांचे लिडर्सांचे जे हांगा आयिल्ले तांचो एश्युरन्स व्हेरी क्लियर वॉज दॅट की दीस अलायन्स इज गोइंग टू गो अंटील 2027 इलेक्शन्स आनी वी हॅव स्ट्रॉंगली बिलीव्ड इन दॅट। पण फाटल्या 6 म्हयन्यान ज्यो गोश्टी घडल्या, मे इट बी इलेक्शन्स इन हरियाणा किंवा इलेक्शन्स इन अदर स्टेट्स वेर काँग्रेस has not behaved like an elder brother to the entire alliance team. We call them elder brother. आमी तो मान तांकां दिल्लोय। गोंयान पर्टिक्युलरली काँग्रेस पक्षाचे जे प्रभारी आयले आनी गोंयान जे ब्लॉक आसा काँग्रेसाचे तांणी ज्या तरेन स्टेटमेंट्स केले की आमकां अलायन्स नाकाच, वी शूड नॉट हॅव अलायन्स विथ आप, and it was and those statements came from constituencies. What is the main reason की हो सगळो घुसपागोळ आज जो पळयता? ट्रस्ट फॅक्टर एक जालोच, पूण मदींच हे अशें जाता तशें जाता, दिल्ली खातीर मातसो प्रॉब्लेम जालो। दिल्ली इलेक्शनाक म्हाका दिसता दोनूय जर पार्ट्यो बरोबर गेल्ल्यो जाल्यार रिजल्ट कुड हॅव बीन डिफरंट। पूण हे सगळ्यांनी महाराष्ट्रांनी सर ट्रस्ट फॅक्टर सारको धरयलो जाल्यार रिजल्ट वूड हॅव बीन मच डिफरंट। पूण फक्त ट्रस्ट फॅक्टराच्याच पलीकडेन जर आमी वचून जर पळयात, म्हणजे आमी ट्रस्ट फॅक्टर जर एक जर काढलो जाल्यार समटायम्स इट्स ऑल्सो अबाउट द डेव्हलपमेंट ऑफ द स्टेट। करेक्ट। म्हणजे ते तुमकां म्हणजे हाजेर काय तुमकां अशें दिसना की बाबा फाल्यां जर परत तुमी जे पळय बीजेपी नाका म्हणटात की हें अशें जाल्ल्या कारणान तो फायदो बीजेपीकूच चड जाता न्ही, तशें पळोवपाक गेल्यार? हें म्हाका दिसता देर हॅज टू बी नो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पॉलिटिकल डिस्कशन्स करपाची गरज आसा हाजेर। सिंपल मॅथमॅटिक्सूच कळटा, 32% वोट्स येवन भारतीय जनता पार्टी जिखून येता, 67 वोट पर्संटान स्प्लीट जाता। कॉन्सॉलिडेशन ऑफ वोट्स इज द वे अहेड हे म्हाका दिसता प्रत्येक राजकीय पक्षाक कळपाक जाय आनी हांव एज अ अध्यक्ष सामान भट म्हाकाय कळटा आनी प्रॉबेबली ही गोश्ट काँग्रेसाकय कळटा। पूण खंय ना खंय तरी जेन्ना लिडरशीप
काय गोष्टी उलयता किंवा लोकल लिडर्स काय गोष्टी उलयता तेन्ना दिसून येता की खंय तरी ट्रस्टूच बिल्ड जायना काय म्हणून. अशें न्ही आज म्हजी रिलेशनशीप तूं अमित पाटकरा कडेन आसात किंवा युरी कडेन आसत, एल्टना कडेन आसत, कार्लोसा कडेन आसत किंवा आमच्या आमदारांचे तांचे कडेन जे नातें आसा इट इज व्हेरी फ्रेंडली एंड वी फायट together, we take up issues together in assembly. There is no doubt about it, and we have seen it. May it be Goa forward also. So बाकीच्यांचे हांव कांय उलयना तुका at this stage. But तुम्ही म्हणतात की sometimes it's not about mind, it's also about heart. it is, see, mind alliances is all about mind, heart, and trust. It has to go together. Mind where you should not craft anything or conspire about anything. नाव कशें आसा प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे उमेदवार आसा, तांचे उमेदवार आसा, इच्छुक उमेदवार आनी लिडर्स आसा. आतां बाणावली वेली मेजर इशू कसो येता, वेलीचो जर आमी हक्कान मागतले न्ही, कारण वेली आमचो ऑलरेडी MLA आसा, पूण वेलीचोच तांचो देर इज अ लिडर हू इज वायींग फॉर दॅट टिकेट. ना ऑब्वियसली ही इज स्पियर रिडींग न्ही. सी इट इज वॉट इज सीन इज सीन. द कॅम्पेन टू से नो अलायन्स इज स्पियर रेडेड बाय whom? by somebody who knows की म्हाका हो सीट मेळचो ना बिकॉज हांगा एक्झिस्टींग MLA आसा. सिमिलरली काँग्रेस पक्षान जेन्ना 4 मिटिंग्यो केल्यो गोंयान, एक मिटींग बाणावली जाली, एक वेली जाली, एक कोर्तोरी जाली आनी एक सांताक्रुजान जी जाली, बाकीच्या 36 कॉन्स्टिट्युएन्सीन अजून कित्याक काँग्रेस पक्ष पावना हो फॅक्टर येता की तुमी साखळ्यान कित्याक घेवना, म्हणजे तुम्ही म्हणतात की किंवा तुम्ही 70 मिटींग कित्याक गेला. व्हॉट यू आर ट्रायंग टू से इज की तांकां ऑपोजिशनाचे स्ट्रॉंगली पडून गेल्ले ना, की तांकां आपल्याच पार्टनर्साचे पडून गेल्ले आसा. प्रॉब्लेम केन्ना येता जेन्ना वन पार्टनर इज ट्रायंग टू आयदर पोच द व्हॉलंटियर्स ऑर लिडर्स. यू आर नॉट द ओनली वन. म्हाका दिसता हें पयलीं विजय सरदेसायान हें म्हणिल्लें आसा की फातोर्डा ते बीजेपीक हारोवपाची पेक्षा आपल्याक कशें हारयतले हे काँग्रेसीन खूप प्रयत्न केलो आसा. आय रिमेंबर, आय डोंट रिमेंबर 2022 or 2017 बट समडे दिस इशू हॅड कम अप. इशू आसा काँग्रेसाचे जे हांगा लिडर्स आसा, मे इट बी MLAs, युरी, वॉट एवर इट इज, वी शेअर व्हेरी कॉर्डियल रिलेशनशीप एंड वी नो द रियालिटी. हांव आरोप ताजेर करना, पूण आरोप कशें जाता प्रॉब्लेम की ट्रस्ट बिल्डींग खंय तरी चुकता कशें दिसता. आनी ताजो गैरफायदो कोण भारतीय जनता पार्टी घेता ताजो अलायन्स पार्टनर RGP घेता. RGP is alliance partner of BJP because silent alliance partner. Silent is open alliance partner. आता तू समजून घे मरे, जॉब स्कॅम जालो जाल्यार ताणें कोणाचेर आरोप करूंक जाय आशिल्ले. लँड स्कॅम किंवा खापरेश्वराचे देवूळ त्या दिसा मोडले. म्हणजे मेन इश्यूज तेजे पळय न्हीद पडिल्ली तुका सामको गुंगी घेवन दिल्ली तुका न्ही. सो तूं आशिल्लो खंय लिपून बशिल्लो. गोंयकारपण, गोंयकारांक साल्वार करूंक जाय, अरे हे गोंयकारांचे विशय न्ही. सो हिपोक्रेसी इज वन थिंग, इट इज ऑब्वियस. आम्ही लोकसभेक तेन्ना हांवें स्वताहून ताका सांगिल्लें की बरोबर लढया इलेक्शन. ताजो कांयच हार्म जालो ना लोकसभेक कोणाकच, कारण लोकांक कळून चुकले. तरी 7% मातां कशी पडली ती कळना. म्हणजे लोकांनी चितले फ्रस्ट्रेट जावन की नोटाक मारच्या पेक्षा हाका मारिल्ली बरी काय म्हणून अशी. पूण फुडले फावट ती पडची ना, लक्षांत दवर. पूण जेन्ना आमी लास्ट इंटरव्यूवाक जेन्ना मनोज पुरबाक विचारिल्लें की तुमी कित्याक सगळे बरोबर वचनात, हांवें स्ट्रेट अवे क्वेश्चन केल्लो की काँग्रेस, RGP, AAP इवन बाकीचे जे पक्ष आसा, गोवा फॉरवर्ड, TMC हे जर बरोबर गेले जाल्यार तातूंत सगळ्याचोच फायदो आसा. ताजेर ताणें सांगलें की AAP जावं काँग्रेस जावं ते फुट्टले आनीक बीजेपीक वतले. ऑलरेडी वी हॅव सीन दिस इन दिल्ली म्हणून. आमचे फुटले, आमचे 2 आमदार फुटले. मोस्ट इन द मोस्ट प्रेशरायज सिच्युएशन्स, ED नोटिसीस पुलीस इन्क्वायरी आपयतात त्या वेळार फुटूना मरे. यू आर टॉकिंग अबाउट केजरीवाल एंड मनीष सिसोदिया. आमचे गोंयचे बेन्झी आनी क्रूज इजिएस्ट ग्रॅब फॉर BJP टू टेक. फुटले ना न्ही. वी आर नॉट इवन सायलंट पार्टनर्स ऑफ BJP. तो आमकां दिल्लीच्या पार्टी म्हणटा, म्हणजे आमी दिल्लीची पार्टी आनी BJP खंयच्यान आयिल्ली. सो BJP दिल्लीच आशिल्ली. सी ओरिजिनल देर हॅज टू बी समवेअर द हेड ऑफिस ऑफ दीस पार्टीज, बट हार्ट एंड सोल ऑफ आम आदमी पार्टी गोवा इज हियर. आमकां कोण इंटरफियर करून सांगना कितें करचें आनी कितें न्हय तें. आमी आमच्या हांगा चलयलां आनी गोंयचो विचार फुडें करूनच काय गजाली करता. गोंयचो विचार फुडें करूनच हांवें स्वताहून ताका 2 फावटी न्ही 10 फावटी सांगलें की लेट्स कम टुगेदर. मागीर तो फेसबुकार दे स्टार्ट्स अ कॅम्पेन वेज IT सेल इज एक्टीव, व्हेरी एक्टीव तो. म्हणजे ही इज फेसबूक किंग तो. त्या बाबतीन ताका कोण हात धरूंक शकना. फेसबूक IT सेल किंग हरशीं BJPकूय म्हणटात ना. तर दे आर टुगेदर. तांचें सिंक्रोनायझेशन अशें जाता की तुका समटायम्स यू सी द कमेंट्स ऑल्सो आर सिमिलर. So comments similar, the memes are similar. So sometimes I don't understand whether are they 2 different IT cells or are they actually IT cells only of BJP. So you can't fool all the people all the time.
And I think the time it's very obvious that you know he is trying to fool all the people all the time, but people have understood that part of it. आणि हळूहळू जर आज तू परिस्थिती पळयत जाल्यार आज ताजे वोट शेअर जो 7% आयला तो पळयलो तुवें आमी मरे कांय गजाली खूब गजाली आशिल्ल्यो जसो ताजे व्हिडियोज आसताले पयलीं ताजे 28,000 30,000 व्यू आसताले 1,500-2,000 येवन थांबता ताजे व्यू आता कारण लोक सिरियसली घेना कारण अचानक आता परत तुम्ही एक वडच्यान म्हणटात की इट इज बी टीम ऑफ बीजेपी मागीर हांगा कित्याक अलायन्स पार्टनर पूण हांगा कित्याक मागीर हांगा कित्याक परत तांच्या व्ह्यूसाचें हें जाता नहीं see as a political party it is my duty to analyze everything good bad ugly everything of every party to see who is commenting what is happening around me how the parties are attacking the other parties it's my job there are different people to do all these things for us हे करता आसतना आमी सगळ्यो गजाली पळयता एनालिटिक्स इज व्हेरी इम्पॉर्टंट सी इलेक्शन इज नॉट जस्ट अबाउट गोइंग टू पीपल ऑर बीइंग दिस इट ऑल्सो इन्वॉल्व्स हाउ यू अप्रोच पीपल व्हाट आर द नीड्स ऑफ पीपल व्हाट आर द वॉन्ट्स ऑफ पीपल व्हाट वुड दे लाइक यू टू डू व्हाट दे वॉन्ट टू चेंज देयर आर सो मेनी थिंग्स विच आर देयर सायलेंस इज ऑल्सो इम्पॉर्टंट वाय पीपल आर सायलंट इज ऑल्सो नो इम्पॉर्टंट कित्याक जाल्यार भिता लिओर जाता काय तांकां दिसता की आसूं आपल्याक पडून गेलें ना सो यू हॅव टू एनालायज सायलन्स ऑल्सो लायक पणजेकारांचे वी आर ट्रायंग टू एनालायज सायलन्स ऑफ पणजेकार मोस्ट इलाइट सोशली यू नो हायली प्लेस्ड पीपल ऑफ पेंजीम आर सायलंट अबाउट द करप्शन इन पेंजीम 1,400 crore scam which you can't see I mean people are not blind so when we are talking about all this you have to understand one thing is that politics is not just about votes. It's about analytics. It's about a lot of things. And RGP plays that politics as a team of Bharatiya Janata Party very categorically. So आमी जेन्ना उलयता ताज्या हाजे म्हाका एकूच जाणा कुंभकर्ण जाता कित्याक तुका 6 म्हयने न्हीद लागता तुजे कडेन पयशे ना तूं इलेक्शन लडटा लोकसभा इलेक्शन लडटा when you know your vote share is 10% how are you going to cross to that आमी हो एक्चुअली मनोज परबाक विचारपाचो प्रश्न केल्लो बट तो म्हणटा की वी हॅड टेकन अ ब्रेक आमी एक ब्रेक घेतिल्लो एक इंटरवल घेतिल्लो कसले इंटरवल कितें you are an actor that you are a politician you are a political party you are saying that you want to do something for the state of Goa if you are doing all this for the state of Goa then you can't be sleeping when issues are there in Goa when there is a job scam happening in Goa is it not does it not concern you म्हणजे तू ब्रेकार आशिल्लो इतलो की तू हिमालयार वचून बशिल्लो काय कसोल बशिल्लो Kasol he can go. I know he will know when I say Kasol why he can go to Kasol. Anyway, I think that also will now many of them will comment on our YouTube, Facebook, and even on by watching TV they will comment more and more about this. But let's now forget about this alliance thing. म्हाका तुमकां आतां सरळ प्रश्न फुडलो विचारपाक जाय तो रिलेटेड टू द फ्युचर ऑफ आम आदमी पार्टी इन गोवा. लास्ट टायम 2022 एक वेगळें वातावरण आशिल्लें दिल्लीक तुमचें सरकार आशिल्लें पंजाबाकय खंय तरी आमकां खबर आसा की थंय सरकार जालें थंय तशी वेव आशिल्ली आज जेन्ना दिल्लीक तुमचें सरकार ना स्वताक अरविंद केजरीवाल जेन्ना ताजे सिटा वयल्यान हाल्लो तेन्ना आम आदमी पार्टी आपूण स्वता एकला चलो रे गोंयांक म्हणपाक सोदता सो वॉट आर द चॅलेंजीस यू आर गोइंग टू फेस एंड वेर डू यू सी yourself in 2027? See, in 2027 we see us in the government. In what format we really don't know. And if you are seeing yourself in the government, will Amit Palekar be the CM of the party? No, I am not saying that. See, being chief minister is a completely different story. You can't talk about it right now. First of all, you have to be a leader. You have to get elected, and I think that's most important thing to do is get elected. One thing I can tell you is that you know kind of work आमी जे काम आज चलयला तातूंत म्हाका दिसता एकूच गजाल हांव सांगूंक सोदता की तुका आमी निवडून येवपाचे चान्सीस आर व्हेरी हाय. सो आमचो हेतू कसो आसा टेंटेड लायक इफ यू सी 33 आउट ऑफ करंट डिस्पेन्सेशन ऑफ भारतीय जनता पार्टी 31 आर फ्रॉम काँग्रेस. सो वेन वी टॉक अबाउट बेज वेर इज द बेज ऑफ काँग्रेस बीजेपी कोण आसा दोगूच जाण आसा 31 काँग्रेसाचेच तेय विटल्या यू मे नेवर नो वेन दे विल अगेन कम दिस साइड. तुम्ही म्हणटा की एक फाटी देर इज नो प्लेस फॉर देम इन आवर पार्टी. This much I can tell you. Okay. That if you want to again come back from BJP, that decide and then you want to contest elections, no, I will say no to it. I want some youngsters to come up. See, कशें आसा न्ही आज गोंयांत बरे लोक वेटल्या गोंयांत रावप मुश्कील जाला. गोवा is not an easy place to live. It's a beautiful place to live, but not an easy place to live. It's because of the people. But आज गोंयकार गोंयसर सोडून वता जाल्यार why they are leaving? Why do we choose to? Why are a lot of Goans are choosing to take OCI or take Portuguese nationality and go to Europe? Is it a better place to live?
इज देर गोंयांक जन्नत म्हणटा मरे आमी, स्वर्ग इथेच आहे अशें म्हणना आमी. जेन्ना स्वर्ग हांगा आसा जाल्यार आमी स्वर्ग सोदूंक कित्याक भोंवता? कारण स्वर्गाक नर्क सोडून सोडला भारतीय जनता पार्टीन. द प्रॉब्लेम इज कोणाच्या कोणाक पडून गेल्ले ना. आज टुडे मोस्ट ऑफ द टाइम चीफ मिनिस्टर इज इन दिल्ली. कित्याक दिसता तुमकां आज सुद्धा आमी जर सकाळची न्यूज पळयत, आज सुद्धा जर सकाळची न्यूज पळयत, एक न्यूज आयली की ही इज इन दिल्ली, ही मेट अमित शाह आणि म्हाका अशी न्यूज आयकल्या की ही विल बी ऑल्सो मीटिंग प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी. सो नाव व्हॉट इज द थिंग? म्हणजे तुम्ही तसो स्ट्रेट अवे आरोप लायता की दिल्लीच्यान सरकार चलयतात, गोंयच्यान हांगच्यान. वाय इट इज हॅपनिंग? नो, सो वाय? बिकॉज सी थिंग इज वॉट हॅपन, लिडरशीप तांची जी आसा दे आर लायक बॉसीस. Boss says you have to get down. If tomorrow chief minister is asked to get down, he has to get down. There is no choice. रिशफलाचो बी कितें तरी बोवाळ चल्ला, खूप तेप जालो, चलता हे ते तशें. You can change the bottle, but you can't change the wine. It's going to be same old wine in the new bottle. We'll have another corrupt minister coming in and handling the same department. Out of 33, you tell me who is non-corrupt today. See, for everything has a price. For every little issue that you are dealing with has a price. फाल्यां जर बीजेपीचे कोणाकय जावन आमी लिडराक जर तर विचारत ते म्हणटले की हे आरोप सिद्ध जाले ना, आरोप सिद्ध करून आरोप सिद्ध जाले ना, आरोप हांवें करूं ना. पांडुरंग मडकयकरान हू इज देअर ओन लीडर, बट ही चेंज द स्टेटमेंट. चेंज द स्टेटमेंट मागीर भंय घालता न्ही. सी, बीजेपीचें कशें आसता, भयाचें काम. हांव काल एक रिपोर्ट वाचतालो. Wherever they have won, in the states that they have won, where the partners have come in, out of 100% ED cases, 20 to 25% ED cases have been shut down after they joined BJP. And 75% of the ED cases today are either in cold storage or are non-existent. Why does this happen? Have you ever seen any BJP's leader, there is an ED case pending? Asa कोण? You name one. Forget leader. Volunteer सांग म्हाका तूं. जाचेर CBI ची ED ची case pending आसा. So why, basically, if you are using machinery as a weapon, you are obviously going to control, and this is what happens right now also. I am sure हे 33तले जे आसा पळय करंट 33, out of that at least 20 जाण सोडूंक सोदता पार्टी. पण भंय कित्याक दिसता? प्रत्येकाचे स्केलेटन्स आसा इन द क्लोजेट. आता सोडपाक सोदतात काय फाल्यां गव्हर्नमेंट जालें ना जाल्यार सोडपाक सोदतात? हे दोन्ही देर आर डिफरन्सेस. व्हॉट यू आर सेइंग? आमी जेन्ना उलयता, आमचे कडेन लोक आसता उलयता टचन आसा, अरे कितें चल्लां मातशें हें कर मरे, हे विशय घे, अशें आसता आमचेर ते. येता आसतना प्रश्न हो आसा की आतले कितले जाण बीजेपीन खरेंच खुश आसा, कोण खुश ना? भंय कसलो आसा? सोडली जाल्यार ईडीच्यो फायली रेडी केल्या आसतल्यो म्हणटा ते. ही परिस्थिती आसा. 33तले 20 तरी फाल्यां फुटूंक शकता, ही परिस्थिती आसा. पण ताजो विशय वेगळो आनी गोंयकार गोंया चलोवपाचें आनी गोंय कसो सरकार फुडें घडोवपाचो जो लोकाभिमुख आसतलो, लोकां खातीर काम करता असो आसतलो, दॅट इज द मेन क्रायटेरिया दॅट वी नीड टू अंडरस्टँड. अँड दॅट्स वेन वी टॉक अबाउट अलायन्स इज द बिगेस्ट इशू दॅट वी ऑल ऑफ अस नीड टू डील विथ इट. बट द ट्रस्ट फॅक्टर खंय तरी बिल्ड करचो पडटलो. आनी ट्रस्ट फॅक्टर बिल्ड करतलो जाल्यार एवरी लीडर हॅज टू प्ले अ रोल, इन्क्लुडींग मी एंड एवरी लीडर फ्रॉम द अदर सायड. And Goa Forward also has to play that role of an uncle. When we call elder brother, has to be uncle. See, Vijay Sardesai is also some leader whom we look at. To learn from his legislative procedure. Taji knowledge bharpur asa. And in terms of in opposition, I think he is one of the most senior most leader today. So what happens is he also will have to play a role in this entire scene. So when we are talking about taking Goa ahead in 2027, there is lot of sacrifices that all of us will need to do. आमी हट्टीपणां जर केली जाल्यार साऊथ गोवा जिखचे नाशिल्ले. आमी जर हट्टीपण केल्ले जाल्यार साऊथ गोवा जिखचे नाशिल्ले. वोट स्प्लीट जावन भारतीय जनता पार्टीचो कॅन्डिडेट जिखलो. तुम्ही म्हणटात की साऊथ गोवा सीट काँग्रेस जिखपाचे वन ऑफ द स्ट्रॉंगेस्ट रिजन इज सगळे बरोबर गेले म्हणून जिखले. 100%. तुका डावट आसा? हांव सीएम म्हणटासो, तुका कितें डावट आसा? डावट आसपाचो प्रश्नूच ना. पूण एनालिसीस जर पळयल्यो म्हाका दिसता सालसेत वॉज दॅट किंग मेकर. No, it's not. See, that's a misnomer. It's a misinterpretation of the entire. आमी जेन्ना वोटाचे काउंट हें पळयता, तूं कशें आसता, तूं ज्या जाग्यार तुका 500,000 मतां पडची ना त्या जाग्यार तूं 4,000 मतां काडटा पळय, दॅट प्लेज अ मेजर रोल. ओके. लायक आमी जेन्ना इनिशियली मडकय काम सुरू केल्लें, हांव सांगता तुका मेजून 1000 मतां पडपाची. मेजून 1000 मतां पडपाची, कारण थंय आनी दुसरो कोणूच येना. अशें न्ही तो सुदीन स्ट्रॉंग म्हणून. द प्रॉब्लेम इज देर इज नो फॉर्मिडेबल लीडर हू इज कमिंग अप देर. थंय जर तूं बरो लीडर करता सुदीन पडटा.
बरोवन घे म्हजे कडल्यान जर तूं एक थंयचो बहुजन समाजाचो मोस्ट लायकली लिडर तूं क्रिएट करता थंय सुदीन पडटा हांवें तें पळयलां आनी 4,000 मतां सुदिनान सांगलें 20,000 क्रॉस करतलो याद आसा तुका आय वील गिव दीस कायंड ऑफ अ लीड 15 ते 20,000ची लीड दितलो म्हणून 4,000 मतां पडल्या थंय तांच्या उमेदवारांक नियरली 4,000 काम केलें आमी तें लोकसभेचे आमी सद्याक मागीर उलोवया कारण लोकसभेचे जर आमी उलोवपाक लागले वी वील गो इन टू पास्ट बट वी हॅव टू डिस्कस अबाउट फ्युचर पास्ट इज हिस्ट्री बट हिस्ट्री इज समथिंग टू लर्न फ्रॉम करेक्ट because you can't repeat history. Correct. And if you specifically you have to learn from history not to commit the same mistakes. But if there is something positive to learn from history, you must learn. And there is so much positive to learn from alliance which happened for Lok Sabha. एरिसाक कांय दीस पयलीं एक एल्टन बाबालो एक कमेंट आयलो की आपूण जर समजा जर ओपोजिशनाक आसून इतली कामां जाता जाल्यार सरकाराक आशिल्लो जाल्यार कितली कामां जातली आशिल्ली ऑब्वियसली ही हॅज चेंज दॅट स्टेटमेंट नाव की आपल्याला कितें मातशें मिसअंडरस्टूड केलें म्हणून आतां तुमी उदळ म्हणलें की ही इज ऑल्सो गूड फ्रेंड ऑफ युअर्स पूण तुमी ओपोजिशनाक आसात आम आदमी पार्टीची 2 सिटां सद्याक गोंयाक आसात तुमकां दिसना की हे ओपोजिशनाक मातशें कितें तरी अशें मागीर भेसळ खतखतें असलें मागीर कितें हें जाता म्हणजे वॉट इज युअर टेक ऑन दीस फ्रस्ट्रेशन केन्ना येता न्ही तुका सांगता गजाल कशी आसा आज 7 उरले ओपोजिशनाक 7तले एक म्हणटा तांचोच कसो आसा तातले आतां 6 उरले हो एक कोंडो लोकांक जरी कळ्ळा तरी तुमी म्हाका दिसता क्लियर केल्ले बरें नो आय एम टेलिंग यू वन थिंग इज व्हेरी शुअर की ज्याच्यो फायली इजिली पास जाता पळय तो त्यो फायली कोणाच्यो त्यो सगळ्यांक खबर आसा सांताक्रूजचे शेजारीत ते सो बाकीचे जे आसा तांच्यो फायली हे ते खंयच कशें जायना सो काय केन्ना केन्ना मरे कशें आसा अशी परिस्थिती येता की चल लोकां खातीर काम करतलो जाल्यार कांय ना खंय तरी वचून बाबा मातशें बाबा पुता करून काम करचें पडटा दीस इज अनफॉर्च्युनेट बिकॉज आय थिंक स्टेट गव्हर्मेंट इज ऑफ द स्टेट 7 कॉन्स्टिट्युएन्सी और 6 कॉन्स्टिट्युएन्सी कुशीक धरून चीफ मिनिस्टर शूड नॉट पास फायल्स और गिव डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट्स तेन्ना जेन्ना असल्यो गजाली जाता तेन्ना समटायम्स यू गेट ओवरवेल्म्ड एंड यू आय थिंक गो ओवरबोर्ड समटायम्स एंड यू से थिंग्स बट आय थिंक ही हॅज सेड इट दॅट म्हणजे ती हांवें तशें इंटेंशन नाशिल्लें लेट्स टेक इट ऑन द फेस व्हॅल्यू वेन्झी वेगास कॅप्टन वेन्झी वेगासांनी म्हाका दिसता फाटीं एक खंय तरी ताणें असो एप्रिशिएट केल्लो भाऊसाहेब बांदोडकरा कडेन लोकांनी म्हणलें ताणें कंपेर केलो ताणें तशें करूं नाशिल्लें वॉट ही सेड वॉज दॅट he was trying to give an illustration of how Bhausaheb Banodkar used to treat Jack Security and how CM treated him as an opposition. That was the only comparison. But they cut paste. The tools which are held by the Bharatiya Janata Party also and the other party which always makes these memes. ते सारखे करता तितले पर्सन काढून अशे तरेन दाखयता ताजे फाटल्यान आनी फुडल्यान कितें जालें तें दाखयना पूण जर बीजेपी जर इतले बरे सामके मशिनरी चलोवन मिम्स करपाक शकता वाय कांट काँग्रेस और AAP ऑल्सो हायर एजन्सी लायक एनी डिजिटल मिडिया एजन्सी एंड दे कॅन ऑल्सो रन दीस मिम्स पैसो कितलो आसा मरे सो मनी फॅक्टर इतलो पैसो ताणी एकठांय करून दवरला नॉट जस्ट ऑफिशियली दे आर वन ऑफ द रिचेस्ट पार्टी अनऑफिशियली आतां गोंयान करप्शन चल्लां ते पयशे खंय वता हेच करपाक वता न्ही आज तूं कितेंय गोश्टी कितें चलयतलो जाल्यार तुका पयशा शिवाय काम जाता तुजें कांयच जायना सी बेसिकली कशें आसा न्ही रे इलेक्शन एज आय टोल्ड यू फायटींग इलेक्शन्स और रनिंग political party is not an easy job. It requires lot of patience, strength, perseverance, strength in terms of stronger mind. की तुका त्रास करता हे करता म्हाकाच कितले फाटी भितर उडोवपाचो प्रयत्न जालो म्हणजे हांव एक एडवोकेट जाणी तुमकां दिसता की रेदर दॅन इट वॉज हें कितें म्हणटात ताका म्हाका लिगल टर्म वापरपाक मेळटा तुमी म्हणटात की इट वॉज पॉलिटिकल एब्सोल्युटली रे हांवें केल्लो तो एक्सिडेंट हांवें कोणाक सांगिल्लें गाडी चलय कोणाचेर घाल म्हणून आय एम चार्जड इन कॉन्स्पिरसी टुडे कोर्ट इज क्वेश्चनिंग दॅट सो वाय आय हॅव नॉट गॉट नोटीस टिल टुडे फॉर लास्ट 7-8 months कि court has questioned how have you charged them for those sections of Motor Vehicles Act and for causing the accident. I have to what is conspiracy? हांव तुका ही आतां दिता सुर्यानी वरांनी मार म्हणून सांगता दॅट इज कॉन्स्पिरसी पूण हांव तूं जर गाडी चलयता हांव तुज्या बरोबर ना गाडयेच्यान एक्सिडेंट जालो जाल्यार म्हजी कसली जबाबदारी जाली ती सो तुमकां दिसता की खंय तरी एक न्हित्या भानगडीक तुमकां बेश्टो आडकळ्ळो सो कोर्ट हॅज क्वेश्चन दॅट नाव विदाउट इवन इश्यूइंग नोटिसीस टू अस टू गिव एन एक्सप्लेनेशन की हाव वी कॅन बी चार्जड म्हज्या बरोबर आनीक 4 जाणांक जाल्यार तांकां सोयर सुद्दां ना पूण तांकां घालना जाल्यार म्हाका घालपाक मेळना म्हूण तांकां घाल्या बावड्याक तातलो एकटो असो मनीस आसा ताणें लायफान सोऱ्याक हात लावना म्हणजे ताकाय बावड्याक त्या केसीन घाला तांकां मनस्ताप कितलो जातलो आसतो सिंपल गजाल तुज्या घरा कुशीक कोणाचो एक्सिडेंट जालो तुजो फ्रेंड आसत जाल्यार तूं कितें फर्स्ट थिंग करतलो ताका म्हणटलो म्हज्या घरा येवं नाका हांगार येतलें म्हणून पूण तुका एक्यूज करप की तुवें ताका थंय हाडून भुरग्याक तें जेवण दिलें म्हणून तुका एक्यूज करप
This is what has happened in that case. People of Goa should know. So why somebody is charged, someone like this has been charged. म्हाका दिसता हाजेर एक आमकां क्लियर कट आनी एक फूल इंटरव्यू घेवचो पडटलो ओनली ऑन दिस थिंग कित्याक कायदो कसो तुका सांगता एज टायम प्रोग्रेस आनी तुमी स्वताक एक एडवोकेट तुमी स्वताक एक एडवोकेट सो तुमकां कायदो बिदो सगळें खबर आसा सो म्हणटकीर म्हाका दिसता दॅट वील एड अप दॅट वेटेज टू दॅट इशू ना सी कशें आसा न्ही वी नो इट एंड दॅट इज वाय कोर्ट ग्रांटेड मी बेल विदीन 3 hours ऑफ माय अरेस्ट हय तांचे कशें आशिल्लें विकेंडाक म्हाका अरेस्ट केलता न्ही घरा कशें म्हाका बसोवन दवरप ताणें कसो आपयलो म्हाका म्हणजे ना असो यो रे मातशें इन्वेस्टिगेशनाक सो हांवें तेन्नाच म्हणलें अरे तुमी ज्या तरेन आयल्या म्हाका तुमी अरेस्ट करता सो that because I'm a lawyer I used my logic and I told my legal advisor की अशें आसा म्हणून म्हजो आसा सो ही इमिजिएटली स्टेट लेट्स फायल फॉर बेल आनी ब्रेक केलो आमी न्यूज अरेस्टेड म्हणून अरेस्ट दाखयलो नाल्यार कितें करपाचें व्हरपाचें 5 पर्यंत म्हाका बसोवपाचें 5 6:30 5 6 म्हणल्यार म्हाका अरेस्ट दाखोवपाचें ते आतां अरेस्ट कर आतां खंय बेली वतलो फ्रायडे सॅटर्डे बस एंड दे वर टेलिंग मी फॉर सेक्युरिटी पर्पज आमी तुका पणजे जेलीन धाडटा म्हणून म्हणजे पणजेचे लॉकअप तुवें पळयला It's better to sit in a सुलभ शौचालय. It is inhuman. That lockup is inhuman. म्हणजे तुम्ही एक इशू आसा ताजे वयल्यान तुम्ही दुसऱ्या इशूचेर पावले की पणजे लॉकअप सुद्धा अशें स्थितीक ना. अरे तुका सांगता हांव गोंयान म्हाका खबर ना कित्याक म्हजी केन्नाय तशी परिस्थिती थंय आयली ना. हांवें लॉकअपा एडवोकेट म्हणून पळयल्या. ओके परिस्थिती अशी आसा सरकार जर हो पडत तातल्या अर्ध्याच्या वर आमी तशेंच दवरतले तें त्याच लोकांपान हांकां बसचें पडटलें कारण आनी इतलें चल्लां 2027 भारतीय जनता पार्टीचें सरकार जर वचत ह्यो ट्रायली हांच्यो पेंडींग आसा पळय त्यो सद्या कुसोवन दवरल्या पळय आनी एक्झिस्टींग मिनिस्टर्स ऑल्सो पेंडींग ट्रायल्स पूण ते चुकल्या अशें दवरल्यात स्लो चलता कितें चलता एकट्याकूच ते फास्ट फास्ट करता बाबुशाक कारण बाबुशाक तांकां पार्टींतल्यान काडपाक जाय आय एम मेकिंग दिस बाबू तुम्ही हो स्टेटमेंट जो पळय उलयल्यात तुमी एज अ एडवोकेट तुमी उलयला हांव तुमकां क्वेश्चन करपाचोच आशिल्लो कारण रिसेंटली ड्युरींग अ होली सेलिब्रेशन तो एक मीम परत व्हायरल जाला की बाबुशाच्या अशें ताणें तोंड दाखयलें आनी फाटल्यान दामू नायक आमी पळोवपाक शकतात सदानंद शेट तानावडे बाब हे सगळे उत्पलाक होळी लायतात आणि थंय भारतीय जनता पार्टीचें एक सेलिब्रेशन दिश्टी पडटा बट बाबूश इज नॉट सीन सो म्हणटकीर तुमकां भारतीय जनता पार्टी खंयचेय गजालीक होळी लायतले जी तांकां फायद्याची आसा ना जाल्यार तुका ते खंय पयसच्यान सुद्दां तुजेर कलर पडलो जाल्यार तुका इग्नोर मारतले आमकां आनी एक आज एक कहानी में ट्विस्ट म्हणटा तसो दे नाव आर ट्रायंग टू टार्गेट होय तो जॉशुआ खंय की हांगा जर जालें ना जाल्यार ताका थंय घालचो म्हणून यू सी वन थिंग इज एज अ लिडर आज हांव लिडर आसा उत्पल पर्रीकर इज लिडर फ्रॉम पेंजीम तो बाबुशा विरुद्ध उलयता भारतीय जनता पार्टी विरुद्ध उलयना करप्शन कोणाचें कोणी केला बाबूश कोणाचो म्हणजे तुम्ही म्हणतात की सगळ्याचेच उलोवपाक जाय उलयता जाल्यार एक इशू टू टेक अप दिस इशू तो आपलो जागो साफ करता आनी ज्या तरेन ती ट्रायल चल्ल्या बाबुशाची एज अ लॉयर आय एम सीइंग हाव वेर इट इज हेडिंग कारण तशी ट्रायल हाजी चलना माविन गुदिनाचेर एनीवे ते आमी मागीर उलोवया म्हणटा तुका लीगल गजाली म्हाका शिकपाक मातशो पॉलिटिक्स दिस इज नॉट लीगल दिस इज ऑल पॉलिटिकल सो वेर आय एम टेलिंग यू वाय दिस इज पॉलिटिकल इज तो जर फाल्यां सोडून वचत जाल्यार ताका पॅकअप करप सिमिलर सिच्युएशन ते बाकीचे जे आसा पळय आज तांकां कापास जात ना अशी परिस्थिती कांय मंत्री अशे आसा जांकां आज मुखेलमंत्री जावपाची इच्छा आयल्या पूण जालें ना जाल्यार सोडपाची इच्छा आसा पूण सोडपाक शकना कारण सगळ्यांच्यो ते फायल करून दवरता फायल करून म्हणून अशें कोण तरी एक मंत्री उलयतालो एक 15 दिसा फाटीं डिनराक म्हाका मेळिल्लो अरे हांव म्हणलें तुमकां कशें चलना बरें चलना सगळें कितें सांगू काम पावलो तुमचे तरी कितें तरी जाता आमचें तेंय जायना म्हणून ही परिस्थिती म्हणजे तशें जसो पांडुरंग मडकयकारान म्हणलें पयशा शिवाय कांय जायना पयशे दिले आनी पयशे आमी घेतले पूण मागीर तो आज तो येना ताजेर ऑफेन्स रजिस्टर जायना पूण सिद्दीकीन स्टेटमेंट केलो जाल्यार खंय व्हिडिओ काडलो जाल्यार आमकां 10 फावटी पुलीस स्टेशनार आपयता आपोवंक जायनाशिल्लो हाका काशिनाथ शेट्येन ऑफेन्स रजिस्टर करचें म्हणून कोर्टान आतां नोटीस काडल्या आनी अकॉर्डिंग टू मी इफ कोर्ट एक्चुअली टेक्स कॉग्निझन्स ऑफ दीस ऑफेन्स हॅज टू बी रजिस्टर्ड कारण इन्क्वायरी एटलीस्ट हॅज टू बी डन FIR हॅज टू बी डन आणि म्हणला स्टेटमेंट ऑन कॅमेरा स्टेटमेंट म्हणला एंड ही हॅज नॉट रिट्रॅक्टेड इट पब्लिकली ही हॅज नॉट सेड आपूण उलयल्लो ते फटींग म्हणून पांडुरंग मडकयकार should come out and now say की हांव उलयलो ते फटींग म्हणून Anyway, let us sum up these issues in some different way. To sum it up, गोवा राजकारण घाणेरडें
गोंयान राजकारण इतलं डटी लेवलाचेर पावला की हय. ते साफ करतलो जाल्यार आमच्या सारक्याची झाडू घेवन येवपाची गरज बरें, म्हाका एक आनी तुमकां- आम आदमी पार्टी घेवन झाडू घेवन तयार आसा. एक तुमकां एक लास्टाक आमचो इंटरव्यू आतां सोंपपाक येता, लास्टाक एक हांव प्रश्न विचारपाक सोदता तो रिलेटेड टू वन नेशन वन इलेक्शन. आतां वन नेशन वन इलेक्शन हे खुबश्या विशयांक लागून मातशे थोडे अशेय उलयतात थोडे तशेय उलयतात. सो हाव डू यू सी दीस सिस्टम ऑफ वन नेशन वन इलेक्शन? सी आज इलेक्शन कमिशन 3 स्टेटांनी इलेक्शन घेता आसतना सुद्दां ते म्हणटा आमी एका बरोबर एका दिसा घेवंक शकना. इमॅजिन आमचे कडेन प्रेशर आसा म्हणटा. हाव आर दे गोइंग टू कंडक्ट वन नेशन वन इलेक्शन? This is only being pushed by Bharatiya Janata Party and with ulterior motive to sabotage the entire election process. And I think there is no second thoughts about it. नाल्यार हांचे one nation one election training program हांचेच चल्ल्या आनी कोणाचे ना. So I So think तुम्ही it's म्हणटा a की gimmick. it will be a complete loss for the nation if we are having I'll this tell one you, nation one I'll tell election. you, the way it is being brought is not going to be feasible. It is not going to be better, good for the nation, for sure. There is no doubt about it. थँक्यू सो मच अमित बाब. बरें दिसलें उलोवन तुमचे कडेन. खुबशे विशय तुमी मांडले, खुबशे विशयाचेर भासाभासी जाली. आनी जेन्ना आमी गोंयचें राजकारण म्हणटात तेन्ना हांवें जशें स्टार्टिंगाक सांगिल्लें तशेंच विशय जरी कितले आसले आमकां ताजेर भासाभास करूनच कन्क्लुजन कितें आसा तें जाणून घेवपाचें आसता. जरी कन्क्लुजन एक इंटरव्यूवांतल्यान आमी फिक्स करपाक शकनात कितें तें, तरी सुद्दां ही भासाभास जी आसा ती मात परती परती अशीच चलत रावपाक जाय. थँक्यू परत एकदां अमित बाब. आनी तुमकांय सगळ्यांक सांगता देव बरें करूं. गोंयाक विशय जरी कितले जाले ते तुमी पळोवपाक विसरनाकात. ट्रेंडींग इश्यूज सगळे तुमकां RDX गोवाचेर पळोवपाक मेळटलेच. पळयत रावात गोंयचें राजकारण विथ साईदत्त कामत. देव बरें करूं.